रिशफलाची म्हाका दिसता हांगा प्रश्नच येना. ज्या प्रमाणे हो गव्हर्मेंट चल्ला आनी स्पेशली आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत जे प्रमाणे काम करता, हे लास्ट तेजो पयलींचो टर्म घेतला आनी आतां जो March to this March 2021 to 22, हे जे एक वर्सान आमी जे पळयलां, प्रोजेक्ट कंप्लीट जावन तेजें डेव्हलपमेंट जालें, जसो आमचो जुवारी ब्रीज पळयलो आमी, आमचो मोपा एअरपोर्ट पळयलो, आमचें आयुर्वेदीक हॉस्पिटल पळयलें, काणकोणाचो रोड पळयलो, जे इन्फ्रास्ट्रक्चरान आयज जे डेव्हलपमेंट जाल्लेलें आसा, म्हाका दिसता हेजो हात धरपी कोणूच ना. आनी त्या बाबतींत म्हाका दिसता गोंयान एकदम बऱ्या भाशेन सगळें चल्लेलें आसा. गव्हर्मेंट, तेजे वांगडा जे कलिग्स आसा, सगळे मिनिस्टर बरें काम करता. कोणाचेरूच आमकां ना, कित्याक आमकां आमी जेन्ना आमच्या मंत्री कडेन, सीएमा कडेन एप्रोच जाता, आमच्या पार्टी प्रेजिडेंट कडेन जेन्ना एप्रोच जाता, जाल्यार एक बऱ्या भाशेन थंयसर आमकां रिस्पेक्ट मेळटा. कामां जी डेव्हलपमेंट काम आसा पळय, ती फटाफट जाता. आनी आमचे सगळे जशे सीएमाचे, जशे आमचे पार्टीचे, तशे आमचे मिनिस्टराचे आनी आमच्या आमदारांचे एकूच आमचो एम आसा की लोकांची कामां. आनी तेज्या लागून तुमी मुरगांवान पळयलां आसतलें, जे मुरगांवान हे गेल्या 6 म्हयन्या भितर जे प्रमाणे इतले फास्ट स्पिडीचेर जे आमी डेव्हलपमेंट स्पीड दवरलेली आसा, ते मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चराचे बाबतीन आसूं या बाकीचे लोकल लेवल्साचेर आसूं, ज्या प्रमाणे आमचे कडेन जें काम जाता तें करीत आसा आमी सगळे जाण. आनी हेजे भितर आमकां फूल तेंको आमचो गव्हर्मेंटाचो आसा. आनी म्हाका दिसना ही खंय तरी रुमर्स आसतली. म्हाका दिसना कितें कसलेच रिशफल जावपाचे चान्सीस आसा आनी सद्या गरजूय ना रिशफलाची अशें म्हाका दिसता, कित्याक ज्या प्रमाणे हो गव्हर्मेंट चल्ला पळय, तर म्हाका दिसता एकदम सगळे आमचे गोंयचे लोक हॅपी आसा. एज एमएलए तूं म्हणटा development first, reshuffle can come later. See, reshuffle can come anytime. Reshuffle is not important. The important is you have been elected by the people. तुजे डेव्हलपमेंटाक लागून तुजो कितें, तूं कॉन्स्टिट्युन्सी कसो डेव्हलप करतलो, लोकांची कशी कामां करतलो, हें इम्पॉर्टंट आसा.